आम्ही ह्या वेळार करून हाडटा स्वतःचे मोटर ड्रायव्हिंग स्कूल तांणी सुरू केल्ले आसात आनी खरेंच ही गजाल भरपूर तोखणाय करपा सारकी आसा। समाज बांधणी करपी सेवा करपी म्हळ्यारूच आमची फुडली अस्तुरी राधिका साळुंके CSC सेंटर LIC आनी भीमा सखी अश्यो योजनेन ती सांबाळटा आणि लखपती दिदी जावपा खातीर ज्यो संघटना जे गट एकठांय आयले त्या ग्रुपाचो सुद्धा भोवमान आमी ह्या वेळार करून हाडटात। सगळ्यान पयलीं हिरकणी क्लस्टर लेवल फेडरेशन लघु उद्योगांतल्यान मोठी स्वप्नां कशी साकार जातली ही देख आमकां हिरकणी क्लस्टर लेवल फेडरेशन हांचे कडल्यान मेळटा। प्रधानमंत्री मोदीजी हांचे स्वप्न म्हळ्यार वन स्टेशन वन प्रॉडक्ट हे तांच्या पर्यंत पावयल्ले आसात आनी तुमी पळोवपाक शकता की ते स्वप्न एक समूह एक गट जावन ती पुराय करता। ग्रुप एंटरप्राइज गोयचे दायज गोयच्यो कला गोयचे जेवण वन स्टेशन वन प्रॉडक्ट ह्या स्टॉला मार्फत साबार लोकां पर्यंत पावोवपी ही सगळी आमची महिला शक्ती। नेटान ताळयांची साथ ग्राम कौशल्य संस्थान हांचे लागीं मागता की तांणी ह्या वेळार माचयेर येवचें। कुणबी साडींतल्यान तांणी गोयचे दायज लोकां पर्यंत दवरिल्ले आसात। गोयचे दायज सांबाळपी ग्राम कौशल्य संस्थान हाची ही सगळी महिला वर्ग रांचिल्या कुडींतल्यान आपले जग पळोवपी श्री राम रवळनाथ SSG मिराकी क्लस्टर लेवल फेडरेशन मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना कॅन्टीन चलोवपी ही आमची सगळी अस्तुरी रांचिल्या कुडींतल्यान आयज तांणी जग पळयल्लें आसात स्वप्नां साकार केल्लीं आसात। फुडले सुवातेर हांव मागता प्रत्येक मायेच्या धाग्यांतल्यान भविष्य सुरक्षीत करपी अशी आमची सगळी महिला वर्ग सारथी क्लस्टर लेवल फेडरेशन मायेचो धागा। दुग्ध व्यवसायातल्यान जायत्या जणांचे जिवीत गोड करपी ह्या ऑर्गनायझेशनांतल्यान ह्या ग्रुप एंटरप्रायझांतल्यान लखपती दिदी जावपाचो मान मेळोवपी वैभव लक्ष्मी विलेज ऑर्गनायझेशनांतल्यो ह्यो सगळ्यो वांगडी। म्हणजे खंय ना खंय तरी अमाउंटा फुडें 5 तरी झिरो येवप आनी ते 5 तरी टाळ्यो आमी आमच्या ह्या सगळ्या लखपती दिदींक फावो करून दिवया। आयज ह्या सगळ्या अस्तुऱ्यांची स्वप्नां ह्या वेळार साकार जाता। तशेंच आमी ही कार्यावळ मुखार व्हरता आणि बँक सखीचो भोवमान आमी हांगासर घडोवन हाडटात। बँक सखी म्हळ्यार अश्यो सखी ज्यांनी आमकां बँक लिंकेजीस करपाक भरपूर सहकार्य केल्ले आसात आनी ती म्हळ्यार अंजली आत्माराम वेर्णेकर आनी संध्या जयवंत नाईक ह्या 2 बँक सखल्यांचो भोवमान आमी ह्या वेळार घडोवन हाडटा। तशेंच ज्यांनी बऱ्या पद्धतीचे हांगासर ट्रेनिंग घेतिल्ले आसात आपलो मायक्रो एंटरप्रिन्युअर्स जो आमी म्हणटात ते बऱ्या पद्धतीन तांणी साकार केल्ले आसात ती म्हळ्यार स्वरा सिताराम शेटये सिमरन अब्बास होंबगिरी ही CRPEP हांच्या वतीन हो भोवमान स्वीकार करता। दोगांचो भोवमान आमी ह्या वेळार घडोवन हाडटात। तशेंच ज्यांनी हांगासर बऱ्या पद्धतीचें प्रशिक्षण घेवन एक वेगळ्या तरेची जबाबदारी स्विकारलेली आसात ते आमी सर्टिफिकेट ट्रेनिंग जे ट्रेनिंग सर्टिफिकेट जे आसात तांच्या पर्यंत पावयतात। सगळ्यो 23 CRAP आनी 20 CRAPच्या सगळ्या वांगड्यांनी मागता की तांणी ह्या वेळार माचयेर येवन आमच्या कडल्यान हे ट्रेनिंग सर्टिफिकेट जे आसा ते स्वीकार करचे।
6 दिसांचो हो रेजिडेन्शियल कॅम्प आशिल्लो आनी ह्या कॅम्पान तांणी बऱ्या पद्दतीचें प्रशिक्षण घेवन एक नवी वाटचाल सुरू केल्ली आसात आनी ह्या नवीन वाटचालीक आमी गोंय सरकारा वतीन आनी त्याच बरोबर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आमी तांकां परबी आनी जायते यश आवरायता. सिंधुदुर्ग जिल्ह्यान हो रेजिडेन्शियल कॅम्प जाल्लो. रुरल सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट हांच्या वतीन हो कॅम्प जो आसा तो घडोवन हाडिल्लो. मास्टर ट्रेनर जी आसा ती सोनम पौल आनी सुनीता कदम ही दोगां जाणां आशिल्लीं आनी खरेंच बरो कॅम्प जालो, बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी तांकां सगळ्यांक एक वेगळी उर्बा आनी वेगळी मनोबल वाडोवपा खातीर आमी ह्या ट्रेनिंगाचो तांकां पुरेपूर फायदो करून दिल्लो आसा. ह्या ट्रेनिंग कंप्लीट जाला म्हणून आमी तांकां खासा सर्टिफिकेट हें प्रशस्ती पत्रक जें आसा तें फावो करून दिता. ह्यो सगळ्यो अस्तुऱ्यो खरेंच खूब बरी मेहनत घेतात आनी हें आमकां दिश्टी पडटा. घर सांबाळत आसतना हें इतलें सगळें काम करप ही खरेंच व्हडविकायेची गजाल आसा. नारी शक्ती स्त्री शक्ती आमी हाकाच म्हणटात. मल्टिपल टास्क समज कोण सांबाळपाक शकता जाल्यार जबाबदारी, स्वप्नां साकार करपाची जबाबदारी सांबाळपी आमचे सगळे हे प्रशिक्षण करपी आमचे सगळे वांगडी. आणि जो मनीस आपलो आमचो कसो दिसता न्ही ताच्याच कडेन हट्ट करपाक शकता आनी आयज त्याच हक्कान एक फोटो आपल्या बरोबर आसचो हीच मोख ह्या वेळार ह्या अस्तुऱ्यांनी दाखयल्ली आसात. आनी आतां आमी जायत्या NGOंचो आमी हांगासर भोवमान घडोवन हाडटात. पयल्या सुवातेर तरंग ऑर्गनायझेशन ज्यांनी जायते एक्झिबिशन्स घडोवन हाडून सगळ्या बायलांक स्वयंपूर्ण करपाक सहकार्य केल्ले आसात त्या तरंग वांगड्या कडेन मागतात की तांणी ह्या वेळार मुखार सरचें. नेटान ताळयांची साथ दिवया. मिनिरल फाउंडेशन हांणी होम स्टे आनी ट्युरिजम क्लस्टर लेवलाचेर आमकां भरपूर सहकार्य केल्लें आसा. देखून मिनिरल फाउंडेशन ऑफ गोवा हांचे आमी उपकारी आसात. तांणी उपकार करून माचयेर येवन. Associate Chambers of Commerce and Industries of India, Goa Livelihood Forum, ICICI Foundation, Dhana Foundation, GDP Foundation, Entrepreneurship Development Institute of India ह्या सगळ्या लागीं मागता की तांणी NGOच्या वतीन हो भोवमान स्वीकार करत आसतना वेगीर येवचें. सगळ्या NGOंनी एकाच बरोबर माचयेर येवन हो भोवमान स्वीकार करचो. फायनान्शियल आनी डिजिटल लिटरसी जावपा खातीर